बाबा जे ने बुदा जे ने पवित्रत्म जे नवी आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो बळो जेजू ते मोगाच्या भवनो आणि बहिणीनो जो कोण आपणाचो मोग करता जो कोण आपणा थंय विश्वासी रावता प्रामाणीकपणे जी येता ताका सर्व संगती देव बऱ्याक पडशें करतलो म्हणल्यार देवाचे उतर आमी आयकला. ह्या देवाच्या उतरा प्रकार आमच्या जिणेंत बाळो जेजू मुखांत असलेच जायते उपकार आनी आशिर्वादां आमी जोडून घेतल्यांत. जावं पुरो बरेंपण, जावं पुरो खोटेपण, जावं पुरो संभ्रम, संतोष, दूख हर एक संगतींनी देवाचो हात, ताचें हाजीरपण, ताची मेसवां आमी अनुभव केल्यात. ह्या बसोत आयच्या दिसा बाळो जेजूकर गांधीवक आमी हांगासर आसा, त्याच बाळो जेजूक आमची कुटुंबां आमचें वैयक्तीक जिवीत समर्पण दिवया. जे कितें कंदी बेसरो आसात, दुखी आसात, ह्यो सर्व जेजूच्या हातीन समर्पण दिवया. आनी मिसाचें बलिदान भेटोवच्या फुडें जे कितेंय ह्या भेटोवणेक आमच्या उतरांनी करण्यांनी सुखी आदारले आसात ते अडखळ जाता जाल्यार सुम्या थावन बक्षणे जोडून घेवया. काळजंतांव दोग धरतल्यांक बक्षणे दिवच्या तुका बापान दाडला सोमया का कुळकर सोमया का कुळकर तूं पातक्या गापोवंक आयलाय क्रिस्ता का कुळकर क्रिस्ता का कुळकर आमचे खातीर विनादी करच्या तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय सोमया का कुळकर सोमया का कुळकर सर्व पदवेदार देव आमची का कुळत करूं आणि आमची पातका बक्षण आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्यांचो रचणार आनी धनी तुजे असल्या दनियाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सुख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोश मेळ्ळा सो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता ससनाच्या ससनाक. दानियल प्रभाताच्या पुस्तकांतले वसाप. तेदना दारियस रायान नेमलेले अध्यक्ष आनी राजप्रतिनिधी संगता मेळून दानियलाच्या घरा भितर सरले आनी दानियल आपल्या देवा मुखार प्रार्थना आनी विनंती करतलो तो तांकां मेळ्ळो. ते रायाशी गेले आनी राजाज्ञे विशीं तांणी रायाक म्हळें, राया कोणी एक मनीस 30 दीस पर्यंत तुजे लागीं शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय देवा लागीं वा मनशा लागीं प्रार्थना करीत जाल्यार ताका शिवाच्या धुळींत उडोवंक जाय म्हूण तुवें राजाज्ञेर सही केल्ली न्हय. रायान जाप दिली, रद्द करूंक जायना त्या मेदियांच्या आनी पारसियांच्या कायद्या प्रमाणे घेतलेलो निर्णय धीर आसा. तेदना तांणी रायाक म्हळें, राया जुदाच्या निर्वासिता मदलो दानियल तुजी वाद तुवें सही केल्ल्या राजाज्ञेची पर्वा करिना आनी दिसाक 3 फावटी तो प्रार्थना करता. हें आयकून राय भोव कंतिश्ट जालो. दानियलाक सोडूंक ताणें निश्चय केलो आनी ताका वाटोवंक एक वाट सोदून काडचे खातीर दीस पडासर ताणें आपली तकली जरयली. पूण ते मनीस सगळे सांगता मेळून रायाशी परतून आयले. तांणी म्हळें, मेदियांच्या आनी पारसियांच्या कायद्या प्रमाणे रायान 1 फावटी राजाज्ञा वा आदेश प्रगट करतास तो आनीकय बदलूंक जायना म्हूण उगडास धर. तेदना रायान दानियलाक धरून हाडूंक आनी ताका शिवांच्या दोलींत घालूंक परमायले. रायान दानियलाक म्हळें, तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं. तेदना तांणी एक फातोर हाडलो आनी तो दोलीच्या दारार दवरलो. आनी दानियला विशीं घेतलेल्या निर्णयान कसलीच बदलावन जायना जावच्या
रायान पत्राचेर आपली आनी आपल्या सरदारांची मोर मारली. उपरांत राय आपल्या रावलेराक गेलो आनी उपास करून ताणे रास सरली. कसलींच कान हाडून ताका दिलें ना आनी न्हीद ताका पडली ना. सकाळी फुडें दीस उदेवच्या वेळार राय उठलो आनी तुर्तान शिवांच्या दोलिशी गेलो. दोलिशी पावतास ताणें आकांतान बरोवन बॉब मारली, दानियेल जिवा देवाच्या सेवका, तूं विश्वासीपणान सेवाय करताय त्या देवाच्यान तुका शिवांच्या घासांतलो निवारूंक जाला. तेदना दालियान दानियेलान रायाक जाप दिली, राया लांब आवक तुका. म्हज्या देवान आपल्या दूताक धाडलो आनी ताणें शिवांच्या तोंडा बंद केली आनी ताणें म्हाका कांयच वायट करूंक ना. कित्याक ताच्या दोळ्यां मुखार हांव निरापराधी आशिल्लो आनी तुज्या मुखारय हांव निर्दोशी. रायाक व्हरतो संतोश जालो आनी दानियेलाक दोलींतलो भायर काडूंक ताणें फरमायलें. दानियेलाक दोलींतलो भायर काडलो आनी ताका कांयच वायट जावंक ना म्हूण सगळ्यांनी पळयलें. कित्याक ताणें आपल्या देवाचेर विश्वास दवरलो. दानियेलाचेर आरोप घाल्ल्यांक रायान आपोवंक धाडले आनी तांकां तांच्या बायलांक आनी भुरग्यांक ते धोलींत घालूंक फरमायले. ती धोली छातालाक पावच्या दीस शिव तांच्या आंगार पडले आनी तांच्या हाडाचे कुडके केले. उपरांत दारियुस रायान आख्ख्या संवसाराच्या सगळ्या भासांच्या लोकांक आनी राष्ट्रांक अशें बरयले, पारिपूर्ण शांती तुमचे सोवें आसूं, ही म्हजी आज्ञा. म्हज्या राज्याच्या सगळ्या प्रदेशांत लोकांक दानियेलाच्या देवा मुखार तरतरूंक जाय आनी भियोंक जाय. कित्याक तो जिवंत देव ससनाक तो जियेता. ताच्या राज्या सोके दीस नाश जावंसो ना आनी ताच्या राजवडकेक अंतसो ना. तो निवारता आनी सुडका दिता. सरकार आनी पृथ्वेर तो कुना आनी आजापा करता. कित्याक ताणें दानियेलाक शिवांच्या घासांतलो सोडयला. देवाचे उतार हें. देवाचे उडुपकार. मानानी होगळी तुका ससनाच्या ससना, मानानी होगळी तुका ससनाच्या ससना. पूर्वजांच्या देवा आमच्या सदेव तुराया, मान पानी होगळी तुका ससनाच्या ससना. वर्ते तुझे महिमे वंतलो सर्वेश्वर देवा, मान पानी होगळी तुका ससनाच्या ससना. मान पानी होगळी तुका ससनाच्या ससना, मानानी होगळी तुका ससनाच्या ससना. तुझ्या पवित मंदिरान सदेव तुराया, मान पानी होगळी तुका ससनाच्या ससना. सिंहासनार बसलो तू सर्वेश्वर देवा, मान पानी होगळी तुका ससनाच्या ससना. मान पानी होगळी तुका ससनाच्या ससना, मान पानी होगळी तुका ससनाच्या ससना. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता.
महिमा तुका सोमिया। जेजू आपल्या शिशांक म्हणालो, जेरुसलेमाक सैनानी वेडो गल्लो तुम्ही देखताना तासो विबाड लागीं पावला म्हण जाणा जाया। ते दळां जुदयांत आसात ते दोंगराक पळण धांवो, शहरा भितर आसात ते भायर धांवो, आनी नाडांत आसात ते शहरा भितर रिगना जांव। कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलेले घडोवन येवचे खातीर फारीकपण घेवचे दीस ते। हा भिरमत ह्या दिसांनी गर्भिण्यांची आनी पानो दितेलांची गांवांचेर भिरांकूळ कश्ट येतले आनी देवाचो क्रोध हे फर्जेचेर देंवतलो। थोडे तलवारींक बळी जातले आनी थोडे परकी देशां मदें गुलाम जावन शिंपडतले। आनी हेर जातींच्यांक म्हूण निर्मिल्लो काळ काबार जायसर जेरुसलेम शहर अन्य जातींचे आपल्या पांयां दळा मस्त दितले। सुर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्रांचेर खुणा दिश्टी पडतल्यो। भुंयचेर दर्याची आनी उसंबळारांची गाज आयकून लोक भियान कंगाल जातलो। अंतराळाच्यो सुक्त्यो सुलोकतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरीं सुकतले। तेद्वा मनशा पद वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयिल्लो दिश्टी पडतलो। ह्यो सर्व संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैरान उबे रावा, तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सोडवणो लागीं पावल्या म्हूण जाणा जाया। देवाचे अवतार हे वाकणी तुका ख्रिस्ता। बळव जेजू तें म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आजकाल तुम्ही खंयसरी वसा तुमचे वयर दोळे दवरची वेवस्था आसा। जावं पुरो कॉलेजीक वेतात, आस्पत्रेक वेतात, मार्केटीक वेतात, मॉलांक वेतात वा इगर्जेक येतात जाल्यार तुमचेर दोळे दवरची वेवस्था आसा न्ही गे। हय, आतां हांव हांगासर उलयता आसतनाय दोन तीन कॅमेरा आसात, सी सी टी व्ही आसा। सो तुमी खंयसर गेल्यार तुमी कोणा लागीं उलयतात, कितें करतात, कितें वेव्हार चलयतात, कितें घेतात दितात हें सगळें रेकॉर्ड जाता, सगळें रेकॉर्ड आसता। तशेंच तुमी मोबायल वापरतात जाल्यार कितें मेसेज करतात, कोणा लागीं उलयतात, कितलो वेळ उलयतात, कितें करतात, सगळें रेकॉर्ड जाता। त्या देखून आमी सांगूंक जायना आमी सुरक्षीत आसूं, हें सगळें सुरक्षे खातीर म्हूण करता हांव। सी सी टी व्ही घालचे घाल्याक भद्रते खातीर, कोणो न्ही जाय की कोणाचो पर्सनल जावन भद्रते ना, सुरक्षा ना, कित्याक म्हळ्यार सर्व संगती रेकॉर्ड जाल्ले आसतात, कोण ना कोण आमचेर दोळो दवरून आसा म्हणून अर्थ। असले असो परिस्थितीन आसा दानियल हाच्या पयल्या वासपांत आमी आयकले। दानियल एक लंब वासप आमी आयकले, दानियल सयत ताचेर जायते जण दोळे दवरनासले। कित्या खातीर, कित्या खातीर म्हळ्यार तो एक प्रामाणीक मनीस जावन आसलो, कपटी न्हय, तशेंच एका निजा देवाचेर विश्वासी जावन आसलो। त्या देखून हर एकले जे कोण कपटी आसात प्रामाणीक नात तांकां ह्या एका मनशाचेर दोळो। एके दाळे तशेंच सगळ्या संवसारांत बरो मनीस आसा जाल्यार ताचेर चार दोळे आसतात, म्हळ्यार केदळो पडटा गी म्हूण पळोवप, केदळो पडटा पळया म्हणप। असले चिंतपान जायते जण दानियलीचेर दोळे दवरनासले, पूण दानियलीक एक मात्र सत स्पश्ट आसले। कितें म्हळ्यार, हांव एका निजा देवाची सेवा करता म्हणून, एका निजा देवाक मान करता म्हणून म्हजेर दोळे दवरनासात, लोक म्हजेर दोळे दवरनासा मात्र न्हय, देवूय म्हजेर दोळे दवरनासा म्हणून। त्या देखून तो भियेना, त्या देखून ताका कोणाच्या हंगार जिवचे वा कोणय सांगल्ले बरी करीचे म्हणून ताका कांय भियेना। कित्याक लोक हांव कितें करता तें पळयता मात्र न्हय, देवूय पळयता म्हणलो एक भरवंसो ताका आसलो। कोण हो दानियल मुगाच्या भवनान भयणीनो? दानियल जुदा प्रांतचो म्हळ्यार इज्रायलांत हांव न्हू, ताका पर्सियाक दुसऱ्या सांगाता बंदडेक व्हेल्लो।
थंयसर परसियांत एक बंदडेकार जावन वा एक गुलाम जावन थंयसर तो आसलो आनी त्या राज्यांत त्या परसिया देशांत देवाक तो विश्वास रवल्ल्यान देवान ताका विशेश कृपा दिल्ली. प्रत्येक जावन जें कितें सपण आसा तें सांगचें, तें कितें सपण पडलें रायांक तें ताणें सांगून दिलें आनी अशें तसो अर्थ सांगल्ल्यान ताका रायांनी चड लागीं केलो आनी ताच्या राज्यान ताका अधिकारी दिलो. आनी आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें दारियोस राय दानियेलाक सगळें ताच्या राज्यांत ते गांव आडळते दरां पैकी एकलो अधिकारी जावन नेमाक करतात. सगळ्या राज्यांत ते एक जाण प्रमुख अधिकारी तांचे पैकी हो एकलो. हो पर्शिया असो न्हय इज्रायल असो जुदेव आनी हांगासर येवन इतलो व्हडलो हुद्दो सांबाळता म्हणटा आसतना सहज जावन थंयसर आसल्ल्यांक पर्शिया घरांक हाचेर दुसऱ्या अधिकारांक खंडी जावन हाचेर मसोर उपजात आस. कशें हाका दम दिवचें, कशें हाका सकला घालचो, कितें करयेत ते जाणात दानियेल कसलो मनीस गे म्हणोन. लोन्स दिल्यार काणगेचो न्हय आनी ती विरोध कितेंय करचो न्हय, न्याय कितें करचो न्हय, उतरान जावं दी करण्यान जावं दी कोणाक दुखोवचो मनीस आस न्हय. तर कितें करया ताणें चिंतलें, हाका धरचें जाल्यार ताच्या धर्मा द्वारेंत देवा द्वारेंच धरूंक जाय. कितें करूंक जाय ते गेले दारियास विर्शेन आनी तांकां सांगलें राया तुवें एक काम करूंक जाय, तुका विधेयी जायनासतना विश्वासी रावनासतनाचे जायते जण तुज्या राज्यांत आसा, देखून कितें कर एक शासन बरय. 30 दीस सगळ्यांनी तुका म्हळ्यार रायाक सदांच आराधन करूंक जाय, मान करूंक जाय 30 दीस. जर कोणी मान करूंक आराधन करूंक तयार ना तांकां सिंवाच्या दोलींत घालीचे, सिंव तांकां खावं दी. आनी राय खुशी जाली, कित्याक म्हळ्यार सकट लोक म्हाका आराधन करता म्हळ्यार राय कित्याक सोडटा. रायाक खुशी जाली, जायत बरें आसा, तुमची आयडिया बरी आसा म्हळें ताणें एक शासन केलें. आनी खंडीत जावन दानियेलाक ही खबर पावल्या, कित्याक म्हळ्यार एक प्रमुखाधिकारी जावन कितें राय सांगता तें सगळें सकडे पयलें तांकां समजता, तांकां कळटा. पूण अशें करता आसतना ताणें कितें केलें, हें ताकाच म्हूण केल्लें म्हण ताका कळी जावनय ताणें कितें केलें, ताणें कांय करूंक ना. तो शिदा घरा गेलो, सदांक कशें मागतालो तशेंच मागूंक सुरू केलें. वयल्या माळयेक गेलो, थंयसर आसली जनेलां प्रवक्ती केली आनी जेरुसलेम कुशीन तोंड करून दिसाक 3-3 फावटी मागणें करूंक सुरू केलें. पयलें कशें करतलो तशेंच, ताचें जिवीत कांय बदलो ना. रायान कितेंय सांगलें, कितें शासन केलां आनी तें पाळनांतल्यार कितें जाता म्हूण जाणा आसूं न्ही, ताका कांय फरक पडूना. ताणें ताचें जिवीत आसा तशें मुखार व्हरून व्हेलें. म्हाकाच्या भावन आनी भयणीनो हांगासर दानियेल एक आदर्श जावन आमकां रावता, कित्याक म्हळ्यार जावं पुरो आमच्याच परिसरांत आमी पळयता प्रत्येक जावन राजकीय मुखेल आमचेच जावं पुरो आमचेच मोगाचे जायते आसात. पंचायतीचो वोट जाल्यार एक पावटी वोटाक रवले उपरांत ताणें म्हणचें आसा सक्कड देव एकच सायबा म्हणोन, सक्कड देव एकच. त्या देखून खंय वचोन लोळोंक तयार वा कोणाय खंयच्याय मस्जिदीक वचोन थंयसर पेटा घालून भोंवकी तयार. समाज सेवेक देंवताय जाल्यार समाज सेवा जात त्या तीत करयात, जात पळयनासतना हर एक लागीं पावचो समाज सेवक असो कायदो. तशें म्हणून वेस पांगोर नाटक करचें बिलकूल समान आहे. तूं क्रिस्तांव जाल्यार क्रिस्तांव जावन असो तूं कसो आसय तसो कंटिन्यू कर. तूं वोटाक रावल्ले कुडले तूं खंय दुसरो व्यक्ती जायनाय वा दुसऱ्या धर्माचो सक्कड धर्माचो व्यक्ती जायनाय, तूं क्रिस्तांव जाल्यार क्रिस्तांवच. पूण तुजी सेवा सक्कडांक वचूंक जाय, जात पळयनासतना करूंक जाय तें समा. पूण तशें म्हणून सक्कडांक मेस वयचें, अनेकल्याक मेस वयचें, अनेक धर्माच्यांक जातीच्यांक मेस वयचें म्हणून वेस घालून येताय जाल्यार ताका नियत्तू म्हणनात, निश्ठा म्हणनात, ताका कितें म्हणटात वेस भांगरचो नाटक करचें म्हणटात. तें गरज ना. जर तर तूं एका निस देवा पाती येताय ताच्याच आदर्शा प्रमाणे चल, ना जाल्यार कितें जाता ताका मर्याद मेळना. लोकां मुखार 4 जाणां मुखार संतोश पावतात पूण फाटल्यान उलयतले तो कसलो मनीस सायबा. कालमुसार एक रीत आसलो, आज वोटा खातीर आनी कितच्या गरजे खातीर कितें कितें करनासा. त्या देखून हें आमी समजचें. म्हाकाच्या भावन आनी भयणीनो हांगासर दानियेल ताका कळीत आसलें आपणें देव ह्या रायाक मान करना जाल्यार आराधन करना जाल्यार म्हाका खंडीत जावन
सिंहाच्या दोलेन घालतात म्हणलें स्पश्ट आसलें जाल्यारय ताका तें फरक पडूंक ना. कित्याक लोक मात्र पळयता न्हय, राय मात्र पळयता न्हय, जें कितें हांव करतां देव पळयता म्हणलें एक भरोसो ताका आसलो. आनी त्या देखून खंडी जावन रायाक ताणें मान दिवंक ना जाल्ल्यान ताका दोलेंत घालो. न्ही जावन रायाक मोन नातल्लें. कित्याक म्हळ्यार दानियल कसोलो मनीस म्हूण ताका तो जाणा आसलो. पूण हेरांनी सांगून दिल्ल्यान रायान ताका कितेंच वाट नासतना सिंहाच्या दोलेंत घालिचें पडलो. आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं राय सकाळ उठच्या पयलीं वचोन थंय सिंहाच्या दोली कडेन वचोन विचारता, दानियल दानियल तूं आसाय गी? आनी दानियल म्हणटा, लांब जियो आमचो राय, हांव जिवो आसा. सर्वेस्परान सिंहाची तोंडां बंद केल्यांत, सर्वेस्परान सिंहाची तोंडां बंद केल्यांत. सां पेद्रू आपल्या पत्रांत बरोवन सांगता, तुमी जागृत जाया, तुमचो वैर देंवसार गोरोज घालतल्या सिंवा बरी कोणाक गेलचें म्हण सदांच पारोत करनासता. तुमकां कशें धरचें, तुमकां कशें दुस्पडावचें, कशें तुमची वाट सुकोवचें म्हणलो देंवसार सिंवा बरी गोरोज घालून राखो नासता. पूण तूं विश्वासी रावताय जाल्यार तुज्या थंय देव रावतलो. तूं कश्टांत आसतना तसो देव तुका त्या कश्टांत हांव निवारतलो. आनी हेंच सांग पावलो आमकां सांगता, जो कोण देवाक प्रमाणीक रावता, जो कोण देवाचो मोग करता ताचे थंय देव रावता. आनी देव ताका सर्व संगती बऱ्याक पडाशें करता. दानियेलच्या जिवितांत ताणें कांय वायट करूं ना जाल्यार सिंहाच्या तोंडा पर्यंत वचून तो पाटयां येयलो. हें ताका फावो जालें न्हय जाल्यार देवान ताका हें ताच्या बऱ्याक पडाशें केलें. कितें जालें मुखार हें आजा पळोवन दारियोस राय सगळ्या राज्याक सांगता, हो जावन आसा देव, दानियेलचो देव सगळ्यांनी पात्यंक सहज जाल्लो देव. आनी त्या देखून सगळ्यांनी दानियेलाच्या देवाक मान करूंक जाय. अशें एकलो मनीस निश्ठेन रावले वरवीं, एकलो मनीस विश्वासी रावले वरवीं सगळें राज्य त्या एका निजा देवाक वळखूंक पावलें. देखून मगाच्या भावा आनी भयणी, आमी जेजू क्रिस्तचो पाटलाव करता. आनी जेजू क्रिस्तचो पाटलाव करचो म्हळ्यार आमी खंयच्याय घडये ताका साक्ष दिवंक लज येवचें न्हय, खंयच्याय घडये ताका ताचे विशयान उलोवंक लज येवचें न्हय. कित्याक आमी पात येता, आमी तसो मोग करता, आनी तो आमचो मोग करता म्हण जाणा जाल्यार खंडी जावन आमकां लज दिसची ना. कित्याक तो एकलो मात्र देव म्हण आमी जाणा. आनी तो देव आमच्या संगात रावता. आनी खंयच्याय संगतेनी तो आमकां सोण घालिना म्हणलो भरोसो आमकां आसा जाल्यार आमी लज येवचें ना. मगर त्या क्रिस्ताक त्या जेसूक आमी सदांच साक्ष जावन जिवंक प्रयत्न करतल्या. देखून मगाच्या बाबा आनी भयणी, दानियेले परी आमी नितीवंत प्रामाणीक जावचें भोव गरजेचें. आनी प्रत्येक जावन हर एका दिसा आमच्या उतरांनी जावंक पुरो, आमचो वेव्हार जावंक पुरो हें आमी जाणा जावंक जाय. लोक पळयता, आनी एकलो पळयता, आनी एकलो कितें म्हणटा म्हणल्या खातीर न्हय, सी सी टी व्ही कितले आसत ताच्या खातीर आमी बरे मनीस जावचे न्हय. आमी बरें जावचें वा बरें करचें, बरो वेव्हार दवरचो जाल्यार देव पळयता. देव जें कितें पळयता ताका बरें दिता, पाटीन दिता म्हणलो परवशान आमी जिवंक आसा. असली जिणी आमची जावं दी म्हण आमी प्रयत्न करया. देवसो आदारी मागया. म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमचे आनी एके पवित्रच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयतो त्या देण्या वरवीं, तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सस्नच्या सुखाक आमी पावो हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां बारुया. सर्वेस्परात
सर्वेस्पोरकं च देवाक दिनवासोया वैश्यामि कुरुं फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आणि ससन छ देवा सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू ख्रिस्त आमच्या असुमिया वरवी आम्ही तुका दिन वासू फवो हो काय तो नितीसो आणि आमच्या फैद्यासो मोगान आम्ही ताचे मरण समारंभतांव जिव्या बावरतांचे पुनर्जीवनपण परगटतांव तीर बरोबर शांताच्या महिमेवंत येण्याक अतिरेकतांव देखून आता देवदूत आणि भक्तां संगाती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायतांव पवित्र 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 दळभरांचो सर्वेस परतू सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान हूँ स्वर्गी तुका जय छे सर्वेस पर छे नबी यता तका छे हूँ स्वर्गी तुका जय छे बापा करोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण मी मागतांव जाऊं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगत आपले कशेन स्मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खंयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नवी आम दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करारचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत हें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भवर्त सुगट परगटोया जेजूच्या मरण असो आणि पुनर्जिवंतपणा असो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो म्हणून आणि हे सर्वणाची काल्स तुका समर्पित हांव तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवस्तांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम समेस्ता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या घेवन बापा पीटर पावल आमच्या गोडी बापा आणि सगळे या सुखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदरण मेल्यात ते आमच्या भाऊ भयणींची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचळीत मुखार म्हण पळयंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव आमकां मरे देवाचे माये संगती सांसूचे ती सोपती मागे दमदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सस्तुच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गोंक आमकां फावो कर येजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनानी वैभव तो का ससनाचा ससना आमीन आमच्या सोमयान शिकल्या मागणे आता आम्ही संगता म्हणून म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जा तुझे राज आमकां येव तुझे खुशी सरकार जाता तशी संसारात जा आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशे आमचे पापां बगस आणि आमकां ताणें पुढो देऊ नका पण वाईटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार
दय करून ह्या जीवितांत समस्त काय आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सबंद जेजू क्रिस्तचें येणें बरोबर शानांत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय कित्याक राज उडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सुमया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या अदमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक पोटां सांबाळ तुमची येताय आनी रसभर चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकां सोम्याची शांती वांटून घेवया देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शळे सगळ्या संसाराचे पाप करता ती ह्या शळयेच्या जेवणाक आपयल्यात आमी सगळीं सुभागी पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली प्रीतीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां ह्या संस्कार हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणे तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्तची शांतीन तुमकां धरता देवाची उडुपकार मनशाच्या भुरग्या संगाता रावस सोमचो संतोश म्हणटा स्वामी जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशाक पावलो दैवीक वयस म्हळ्ळें नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जिजू मेस्त्री म्हूण आवडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशाक तांच्या सर गरजांनी तो पावता प्रागासो जिजू बाळूक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करता मगोचे न्हू थोडे वेळ मौन रवया दोळे आमचे दाबया भक्तीपणान सर आमची ते सावा मागणे त्याच बाळकाचे जोक आम्ही समर्पण देऊया आज आम्ही त्याच बाळकाचे जोच्या समकार आसाव आम्ही मागल्ले सगळं आमकां दिता म्हणल्या पातिण्यान आनी बरवशान म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आज आम्ही मागोवंक आयल्या जो कोण म्हजे सरशीं येता तो रिती हातांनी पाटी वसोसो ना म्हळ्यार त्याच भावार्थान आनी बरवशान आज आमी मागोवंक आयल्या
त्या दुखून सक्कड आमची मागणी त्या सबाळका जेजू लागी आम्ही दवरया. आमच्या कुटुंबा पासून आम्ही मागया जे कितें आमच्या कुटुंबांत कश्ट आसा, दूख आसा, समस्या आसा, ते सगळी आगडये त्याच बाळका जेजूक आमी समर्पण दिव्या. आमच्या कुटुंबांत सदांनी ते शांती समाधान वस्ती करच्याक तोच बाळूक जेजू आमच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद घालूं दी म्हण आमी मागया. मागया आमच्या भुरग्यां पासून जायती आमची भुरगीं कश्टोन आसा, ते मानसीक पिडा जावं दी, कुडीची पिडा जावं दी, हेर खंयचीय पिडा ती जावं दी, त्या सगळ भुरग्यांक बाळका जेजू कडेन आमी समर्पण दिव्या. तांकां सगळ्यांक बाळूक जेजू आपोडन गूण करूं दी म्हण आमी मागया. तशेंच आमी मागया परगवांत वावर करनासच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत जायती जाण परगवांत कश्टोन आसात, तांच्या कुटुंबा खातीर तांच्या भुरग्यां बाळा खातीर तीं दीस रात कश्ट काडन कश्टोन आसात, तांचे पासत आमी मागया. मागया जायती जाण आस्पत्रेंत आनी तशेंच घरांनी विविध पिडेक लागून वळवळोन आसात, तांचे पासत आमी मागया. जायत्या जाणांक गूण केल्लो जेजू, जायत्यांक बरें जिवीत दिल्लो जेजू आज आमकांय गूण करूंक आशेता. म्हाका जेणू ह्या घडये सक्कड आमची पिडा शिडा, सक्कड आमचे कश्ट दूख ह्या घडये त्याच जेजू लागी आमी समर्पण दिव्या. मतीची पिडा जावं दी, कुडीची पिडा जावं दी, डिप्रेशन जावं दी, गांठीची दूख जावं दी, ती खंयचीय पिडा ती जावं दी, ह्या घडये म्हज्या मोगाच्या भावनां आनी भयणीनो भावार्थान ती सक्कड पिडा जेजू मुखार आमी दवरया. जेजू आमकां आपडटा, जेजू आमकां गूण करता, ताच्या पवित्र हातांनी तो आमकां आपडटा आनी गूण करता. ह्या घडये तशेंच आमी मागया बेन्नी डिसोजा म्हणली एकली किडनी समस्या वरवीं त्या आस्पत्रेंत कश्टोन आसा, तशेंच एकलो बरें काम मेळचे खातीर बाळका जेजू लागीं मागोन आसा, आनी एकलो विजा मेळच्या खातीर रेनिटा म्हणलें एकलें एक्सिडेंट जावन आस्पत्रेंत वळवळोन आसा, ताचे पासून आमी मागया. कॅन्सर पिडेंत जावन एकलो वळवळोन आसा, ताचे पासून आमी मागया. जाग्याचे समस्ये खातीर एकलो बाळूक जेजूचो भक्त भक्तीक मागोन आसा. भुरग्यांचे देणें लाबचे खातीर एक कुटुंब मागोन आसा. ही सगळ मागणी आनी तशेंच आमची वैयक्तीक मागणी बाळका जेजूक आमी समर्पण दिव्या. सर आमची मागणी एकठांय कर, सांगता आमी म्हणुया ए भाग्यवान जेजू बाळका, तुजी सर पदवी अज्या पितरान उगडा पिकिल्ली आसता आनी तुजो हात बेस हांव दिवंक उखलो आसता. तुका पातेणीन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं.
आनी देव सोपूत मनी सलो नमान मरिए कुर्पेन भरले समी तुझे संगता स्त्री भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे क्रिश्चन जेसो आनी देव सोपूत मनी सलो नमान मरिए कुर्पेन भरले समी तुझे संगता स्त्री भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे क्रिश्चन जेसो आनी देव सपूत मनी सलो नमान मरिए कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्री भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे क्रिश्चन जेसो आनी देव सपूत मनी सलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्यांक जेजू बालका आमचेर बेसांव घाल आनी आयकमचें मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्यांक जेजू बालका आमचेर बेसांव घाल आनी आयकमचें मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्यांक जेजू बालका आमचेर बेसांव घाल आनी आयकमचें मागणें जेजू बालकाक मागणें ह्या जपांच्या जेजू बालका आमच्या बेजार काळजाचेर एकागुलतेची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता तुजे इतले भिरमतीन बरयल्ले मोळ काळीस आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतले आत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवन दी कारण आमचे वयले सर कश्ट आनी निराश पळोवन तुजे कुमक आनी भुजवण आमकां धाड बापा आनी पवित्रात्म्या संगता आमी तुका वळणुच्या सदां सर्वदा आमेन बाळका जेजून आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत जायतें बरेंपण केल्लें आसा हे घडी भर मौन रावया सर उपकारा खातीर बाळकाचे सुख काळजांत धांवन आमी अर्कां दिव्या उपकारी काळजान सांगता आमी म्हणुया ए भोवदार बळू चिजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दया केली आय देवडा उपकारा खातीर आमचे अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुजो काकूल ती आमी वर्णयतल्या तुजावन सायम सोदेव रसनार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पातळी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजपांच्या इमाची मारीपर तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत सोडून दी संस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमीन स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रवो आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रवो आनी तुमकां सांबाळू तुमच्या मुखल्यान तो रवो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रवो आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रवो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव जो बापा आनी पवित्रात्म्या सभेन जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमीन.